Residents of Seolim and activists demand the arrest of Michael Lobo for high-handedness. They alleged that he had trespassed into people's private properties and is building structures for road widening. They met the Deputy Inspector General of Police Varsha Sharma on Friday. ताका अरेस्ट करपाक हांव सीएमाक सांगता गृह मंत्रालय आसा त्या गृह मंत्र्याची इज्जत दवर आणि ह्या गुंडा एमएलए म्हणटा त्या दोगांयकू अरेस्ट करात आतां 48 काबार जातले आणि हांव हेच मागणी करपा खातीर हांव आमच्या वर्षा मॅडम कडेन पावल्लो आसा आणि म्हाका पूर्ण विश्वास आसा गृहमंत्री आमचो डॉक्टर प्रमोद जो चीफ मिनिस्टर आसा तो हेजेर कारवाई करतलो आणि स्पीकर ताका जाता इतले बेगिना हे करून परमिशन दितलो आनी ताका अरेस्ट करपाचें काम करतलो फर्स्ट टायम अशें गोंयान करून कित्याक हो एक गुंडागिरी केल्या हेणे आणि दादागिरी केल्या हे वायट दिसता खंय तरी आणि कॉन्स्टिट्युएन्सी नाव पिड्ड्यार करपी हो जो मायकल लोबो ऑलरेडी तो काँग्रेसीन तो गेलो काल म्हाका तो सांगता आपूण खंयच्या देवा कडेन उबो रावता हेजे चर्चीन उबो रावता आनी सांगता की आपण हे मोडूंक ना म्हणून आनी ताका सांगलो हसलो ताका तुम्ही देवाक भियाना तुम्ही देवाक खाल्लो सगळ्या चर्चीच्या देवाक खाल्लो हिंदूच्या देवाक खाल्लो मुसलमान देवाक सगळ्यांक खाल्ले तुम्ही 8 जाणांनी आणि तुम्ही ते उलोवपाची गरज ना हे एकूच काम करात की म्हाका ताका अरेस्ट करपाचो आहा ते अरेस्ट करा ते चॅपल फाटल्यान व्हरपाक गेले ती कोणाची भलतेच जमीन ही जमीन हेजी ही लेडीची ती जमीन जेन्ना ती घेता ताका सांगिना कन्सर्न करिना वचून तो सुशेगाद आपूण कन्स्ट्रक्शन करता हो खंयचो न्याय ही खंयची दादागिरी ती सांगतली तुमकां आपल्या तोंडानूच तिणें कंप्लेंट केल्ली आसा आतां हांवें कंप्लेंट केल्या ती म्हणजे त्या जाणटो आमचो आहा तो 85 इयर्स ओल्ड सावंत त्याच्या नांवावरसून हांवें कंप्लेंट केल्या ती ताका बरें जायना आनी ताका सांगलां आमी 48 अवर्सान ताका अरेस्ट करा म्हणून पण अजून पुलिसांनी हे करूं ना पुलीस फक्त त्याच्या फाटल्यान रावले ते कित्याक रावले हो पुलिसांक सवाल करपा खातीर आमी आयज वर्षा मॅडमी कडेन बसलेले आमी म्हणले ते एमएलए म्हणून तो म्हटले चड हें जाला दाट जाला एमएलएक एक कायदो आणि कॉमन मनशाक एक कायदो हो खंयचो कायदो काम ती मला एमएलए आपल्याक कोण लागना आपल्या फक्त मनीस लागता इलिगलिटी केल्या तेणें जाल्यार ताका शासन हे जावकूच जाय हे तेंच्यांनी सांगलेलें आसा तरी सुद्दां तेंची जमीन जी एक घेतलेली आसा आनी ते जे बांदलेले आसा ते सुद्दां ते हे करून साफ करून ते माती घालून लेवल करपाचें काम करतली अशें तेणी आमकां आश्वासन दिल्लें आसा. Like, subscribe and get notified.